दुचाकी चलोवपी सिग्नल पडला म्हणून सिग्नलार रावला थंयच दुचाकींतल्यान धुंवर येवपाक लागलो. भयान दुचाकीवेलो देंवता थंय आसा टू व्हिलरीन पेट घेतलो. चिखली पंचायती कडली ही घडणूक. बरें म्हणून बरें, टू व्हिलरवाल्याक इजा जाली ना. चिखली पंचायती कडली ही गजाल. सकाळी 8:45 वेळ. सिग्नल पडला म्हणून बायकवाल्यांनी सिग्नलाचेर गाडी उबी केल्ली. त्याच वेळार बायकांतल्यान धुंवर येता अशें ताका दिसलें. कितें जालां तें पळोवपाक म्हणून तो देंवता थंय आसा उज्यान पेट घेतलो. दुचाकीचें काम करून 4च दिसां आदीं आरटीओ कडल्यान बायकाचें पासिंग करून हाडलेलें. ज्यांच्यांनी ही घडणूक पळयली ते बेगीच थंय धांवून गेले. तेंच्यांनीच उजो पालोवपी दळाक कॉल केलो. दळाच्या जवानांनी येवन उजो पालयलो. दुचाकीचें बरेंच लुकसाण जालां. हांव उबो रावलो थंयच तुजो पेटलो तो. हांव कितें सांगतलो तुका. बरें जालें हांव उबो रावलो म्हणून सिग्नलाक. देव पावलो. हांव पिलार सावन येयलो. पिलार तो देवूच पावलो म्हण येता न्हू. आमच्या पाल्याक लागून पावलो. अरे थांबलो आहा म्हणून सांग. कितल्यांक सुमार असो इन्सिडंट जालो एक्झॅक्टली? 9 पयलीं मातसो. आणि फायर ब्रिगेड कितल्या वक्तान पावल्या? रातरांनी पयला 9:30 9:30 सुमार येयला. गाडी जवळ आनी कितें डॅमेजीस आसा तुजे एक्सेप्ट व्हेकल? डॅमेज कांय ना मात. गाडी फूल ब्रँड न्यू केल्ली ती गाडी. आनी आरटीओन पासिंग करून हाडल्या ती. आतां 4 दीस जाले. आरती बूक पासून आजून मेळोंक ना न्यू. पासिंग करून हाडल्या ती. अरावंड म्हाका दिसता 9:30 सुमार जालो आसतलो. आनी म्हाका कोणी फोन मारलो की हिंगा उज पेटला, व्हिडियोय धाडलो. सो हांव रोखडोच पावलो हिंगा. आनीक तो सिग्नलाक थांबलोलो खंय. ओनरा कडेन उलयलो हांव. सिग्नलाक थांबलोलो आनीक ऑल ऑफ अ सडन ताका वास येयलो. आनी वास येयलो पूण पयल्यार ताणें उजो पेटला. सो आफ्टर दॅट ही गॉट डावन आनी मागीर फायर ब्रिगेडी आपयल्या. आमचे फायर ब्रिगेड रोखडे 5-10 मिनटांनी पावले आनीक उजो पालयलो.